ख्रिस्ताताई चामोगाचा भावबेणीनो दैवीक संदेश देवाच्या उतरांच्या नियाळाक तुमकां सर्वांक मोगासो स्वागत. आज आमी साद्या काळाचो 17वो आयतार संभ्रमता आनी आयची देवस्तुती उदार जावंक आनी आमचें उदार पळोवन देव आशिर्वादीत करता म्हणल्या विशांत नियाळोवंक उलो दिता. आयच्या ह्या संवसारीक जिवितांत आमी पळयता मनीस स्वार्थी जावंक मुखार सरला. मनशा थंय उदारपण उणें जालां. मनीस आपणा खातीरच जियेवन आसा. निस्वार्थी जावच्या बदलाक मनीस आपणा खातीर पुंजोवन आसा. दीस रात वावर करता, विशय घेनासतना वावर करता आनी आपल्या फुडारा विशयांत तो चिंतून आसा. आपल्या पेल्याची कोणाकी फडोवन वसोंक ना. पूण आज जेजू आमकां सांगून आसा आमी उदार जावंक. आमचें उदार पळोवन देव आशिर्वादीत करता म्हणल्या विशयांत आज आमी नियाळटा. जरी तर आमच्या बांगलार एक भिकारी आयल्यार आमी आदल्या दिसा उरुल्लें ताका दिता शिवाय आज रांदिल्लें आमी मात्र जेवता. असले जावन आसा आमच्या चालत्या संवसाराची परिगत. पूण मोगाच्या भाव भयणीनो आमी उदार जावंक देव आज आमकां आपोवणें दित आसतना आमी उगडास करूंक जाय सांत फ्रांसीस आसिसीच्या त्या मागण्यांचें एक वाक्य. शांतीच्या त्या मागण्यांत तो म्हणटा दिल्ल्यांत आमी घेता. जर तर आमी उदार जाता जाल्यार देवी आमचे थंय उदार जातलो. आमी उदार जाल्यार देव आमचे थंय उदार जाता म्हणल्याक जायतीं दृश्टांतां पवित्र पुस्तकांत आमकां आयकूंक मेळटात. पयले सुवातेर आमी पोरण्या सोल्ल्यांत एक नदर घाली जाल्यार थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा एलिया प्रवादी इस्रायलान दुकोल पडिल्लो खाण जेवण थंयसर नातिल्लें. त्या वेळार एलिया प्रवादीक देव जारेफताच्या एका विधव स्त्रीये सरशी धाडटा. लाकूड विंचूंक आयिल्ली ती स्त्री त्या स्त्रियेक एलिया प्रवादी भेटता आसतना तो तुज्या लागीं खाण विचारता आनी ती म्हणटा म्हज्या लागीं इल्लें पीठ आसा आनी इल्लें तेल आसा. एलिया प्रवादी तिका म्हणटा तें म्हाका एक भाकरी करून हाडून दी. त्या वेळार ती देवाच्या मनशाक भाकरी करून हाडून दिता आनी एलिया प्रवादीन तिका बासयल्या प्रमाणे पृथ्वेचेर पावस पडसर तिची भरणी पिठाची भरणी खाली जायना, तेलाची आयदानी खाली जायना. तिणें देवाच्या प्रवाद्या थंय उदारपण दाखयल्या खातीर देव तिच्या जिवितांत उदार जाता. देव तिचें उदारपण आशिर्वादीत करता. तशेंच आमी पळयता एलिशा प्रवादी एलिया प्रवादेचो सीस एलिशा प्रवादीच्या जिवितांत तोय आपल्या प्रवादपणाचें मिसांव करनासतना सुनेम गांवची एक स्त्री ह्या प्रवाद्याक आपल्या घरांत येवकार दिता. ताका खाण जेवणाची वेवस्था करता, ताका रावची वेवस्था करता, ताका माळये कुडांत एक कूड ताका बांदता. आनी हें उदार पळोवन एलिशा प्रवादी पळयता आनी तिका देवाच्या नांवान बसयता. ती वांसरी जावन आसली एका पुताक प्रसूत जातली म्हणून आनी एलिशा प्रवादीन देवाच्या नांवान प्रवाद केल्लो तो प्रवाद त्या सुनेम गांवच्या स्त्रिये थंय संपूर्ण जाल्लें आमी देखता. ह्याय घडितांत आमकां स्पश्ट जाता की देवा थंय आमी उदार जाल्यार देवी आमचे थंय उदार जातलो. असले सबार दृश्टांतां आमी पवित्र पुस्तकांत पळयता. नव्या सुल्यांत आमी नदर घाली जाल्यार जेजू त्या देवाळांत थंयसर आसतना आपल्या सिसां संगी सबार जण थंयसर धान्य त्या धान्याच्या पेटेंत घालूंक येताले. आनी थंयसर जेजू आसलो ताचे सीस आसले. जेजू सकडांनी धान घालचें पळोवन नासलो. सकडांनी भोव सर्तीक धान घाल्लें. पूण एका विधव स्त्रियेन मुखार येवन दोन तांब्याचे नाणी त्या धान्याच्या पेटेंत घाले. आनी जेजू म्हणटा ह्या स्त्रियेन सकडां वरणी चड घाले. कित्याक सकटांनी आपल्या ग्रेस्कायेंतलें उरल्ल्यान तें घालें. पूण ह्या स्त्रियेन जें कितें आपणा खातीर आपणाच्या तानभुकेचें कितें आसलें तें ह्या धर्मपेटेंत ह्या धानाच्या पेटेंत घालें म्हणून जेजू म्हणटा. आनी तिचें उदारपण तो थंयसर प्रशंसा करता. ज्या भाव भयणीनो आयच्या सुवार्थेंत आमी पळयता जायतो लोक थंयसर आसुल्लो आनी जेजूक त्या आपल्या परचेक थंयसर आपले शिकोवण आयकून आसल्या त्या लोकांक फाटीं धाडूंक भुकेन फाटीं धाडूंक मोन नातल्लें. देखून जेजू तांकां खाणा जेवणाची वेवस्था करूंक आपल्या सिसांक तो सांगता. सिसा लागीं जेवण आसलें सोंपुरो
पण तानी मुखार दिले ना. पूण एक भुरगो मुखार आयलो, ताच्या लागीं आसले 5 सुंडे आनी 2 मासल्यो. ताणें चिंतलें, संप्रो, हांव इतल्या हजारांक हांव वाडोवंक शकना, हजारांची भूक हांव थांबोवंक शकना, पूण जेजूची भूक हांव थांबयतलो, वा एका वा दोगा जाणांची भूक हांव थांबयतलो. म्हणल्यार चिंताप ताच्या मतींत येवन आपलें जे कितें आपल्या भुके खातीर आपले बकरे चरोवन जाल्या उपरांत आपल्या खाणा खातीर जे कितें हाडलें तो उदार मनान जेजू लागीं हाडून दिता. जेजू त्या भुरग्याचें उदारपण आनी आपलें उदारपण सांगाता मेळून वडेक असर हें करता. आनी मोगाच्या भाव भयणीनो, तो भुरगो आज पर्यंत त्या भुरग्याचें आमी नियाळ करता, त्या भुरग्याचें दान वा उदारपण आमी नियाळटा. ताणें उदार जाल्ले निमती ताचें उदारपण शुभम आशिर्वादांनी भरून देव जेजू क्रिस्त सभार जनांक जेवण त्या दिसा वाडटा. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या सर्व घडितांनी पवित्र पुस्तकाच्या दृश्टांतांनी आमकां स्पश्टता उदारपण आमचें देव आशिर्वादीत करता. आनी पवित्र पुस्तकांत उदारपणा विशयान जायते आमकां पळोवंक मेळटा. मंडळ्यांच्या पुस्तकांत 11वो अध्याय 25वी ओळ आमी वाचल्या, थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा जो कोण उदार आसा तो शुभाम रितीनी आशिर्वादीत जातलो, तो संपन्न जातलो. आनी लुकाच्या वांजलांत आमी पळयता जसो म्हणटा, ज्या मापान तुमी दितात त्या मापान तुमकां दितले, भरून उमत्या सारखें तुमकां दितले, तुमच्या तोपयांनी घालतले. आनी कोरिंथ घरांत बरयल्या पत्रांत सांत पौल म्हणटा, उदार मनासो हास्त्या तोंडान तो दिता तो देवाक चड मोगासो. आनी एका कडेन आमी पळयता जेजू म्हणटा, तुमी म्हजे पाटला उदार म्हणल्या खातीर तुमकां कोणी एकलो एक कोप शेले उदक लेगून दिता ताचें इनाम ताका चुकाशें ना. हय मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या उदारपणान देव आमचेर आशिर्वाद घालता आनी जे कोणाक आमी कुमो करता तांचेरय आशिर्वाद घालता. तर हाची देवस्तोती आमी नियाळत आसतना ह्या संदर्भार ह्या कोरोनाच्या काळार आमचे भोंवतणी जायते गरजेवंत आसात. थोड्यांक खाण जेवण ना जावं पुरो, थोड्यांक चिकित्सा खाण घेवंक वखद ना जावं पुरो, थोड्यांक सेवा दितले कोणी ना जावं पुरो. सगळ्या संवसाराक आमी बरें करूंक जायना, सगळ्या संवसारार पावता तितलें धान आमच्या लागीं ना जावं पुरो. पूण गरजेवंत एका भावाक आमी कुमो करयेत, गरजेन असल्या एका भयणीची आमी सेवा करयेत, गरजेंत असल्या एका पिडेस्ताक आमी वखद व्हरून दिवयेत. आनी ह्या द्वारे आमी देवाक मानवल्ले जावंक शकता. तर आमी उदार जावंक देवाची कृपा मागया आनी आमचें उदारपण सुमया तूं शुभाम रितीनी आशिर्वादीत कर म्हणून मागया. आमेन.